निमाणे गोंय दोडामार्ग शिमेचेर आशिल्ल्या अबकारी तपासणी नाक्याची दुरुस्ती आनी नूतनीकरणाचें काम पीडब्ल्यूडीन हातांत घेतलें. पोरणे चेकपोस्ट इमारत धोक्याच्या स्थितीत आसा आनी अबकारी कर्मचारी ह्या जाग्यांत काम करीत आसात. तांणी बऱ्या साधन सुविधांची मागणी केल्ली. शुक्रारा अबकारी चेकपोस्टाच्या दुरुस्ती आनी नूतनीकरणाची बुन्याद घाली. ह्या प्रकल्पाक लागून आमची शिमेची सुरक्षा घटमूट जातली. पुराय वाठाराक मजत आनी फायदो जातलो. ह्या कार्यावळीत उलयतना डॉक्टर शेटयेन सांगले. कांयच करू शकना. सगळ्या लोकांचो सपोर्ट जाय. मिडिया बाबतीत जे फुडें आसात ते सदांच आमच्या बरोबर असतात. आमच्यो बऱ्यो गोश्टी ते सदांच लोकां पर्यंत व्हरतात. आणि आता जर पळयशात कालच हे जालां, आमचें नवें वर्स सुरू जालां. म्हाका दिसता आतां आमच्या फुडल्या आठवड्याक कडेन नाल्ल फोडपाचे आसा. म्हणजे वचात थंय गांवांनी आसात, शहरान आसात. कित्याक म्हज्या शिगम्याक आमी बंद केल्ले आनी आतां कितलीशींच कामां जातलीं. आमकां तुमी सगळ्या लोकांनी साथ दिवची. तुमचे कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार घेवन येवपाचे. म्हाका एक बरें दिसता की हांगा एक ही वास्तू आमचे चॅक पोस्टाची आशिल्ली, जी खूब तेंप आमी एक प्रयत्न करताले ती रिपेर करपाक किंवा ती रिनोवेट करपाक, आनी कशेंच हें फुडें सरनाशिल्लें. पूण आज निमाणे आमी एक आज हांगासर ताजे रिपेराचो हो एक कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडला. तातूंत आमी हे एक रिपेर करता. आनी तुमकां खबर आसा की गव्हर्मेंटाचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आजकाल सांबाळप हें कितलें गरजेचें जालां. ही हांगासरली जे चेक पोस्ट आसा हो खूब वर्सां पासून हांगासर आसा आनी एक इम्पॉर्टंट आनी क्रिटिकल असो हो एक इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिटिकल अशी एक वास्तू जावन आसा, जी प्रत्येक फाटी आमी हांगासर कसल्याय आमकां गोश्टीक जे हांगासर वापराक आमी ताजो उपयोग करता. आनी ह्या फाटी पीडब्ल्यूडीच्या मार्फत आमी ते रिनोवेट करता, रिपेर करता. आनी इम्पॉर्टंट म्हणल्यार हांगासर आमचे जे स्टाफ आसा तांकां स्टाफांक एक बऱ्यो सुविधा आमी दिवपाचो हे एक प्रयत्न करता. हे आमच्या ह्या रिपेर हो जो आसा रिपेर, त्या रिपेराकूय आमचे आमदार साहेबान आमकां खूब फॉलोअप केला आनी आमकां खूब हेल्प केला. ताका लागून ताजे हांव उपकार मानता. तशेंच सगळे हे पीडब्ल्यूडी आमचे कॉन्ट्रॅक्टर आसा हांचे कडेन मागता की तांच्यांनी काम बरे तरेन करून बेगींतल्या बेगीन करून एक आमकां मदत करची. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर.